धाडस करचें पडटा आनी तांचे कडेन आमी ही धाडस करपाची धारणा आमी शिकले आनी तें धाडस आमी करपाक पावले की पयले फावट सबंद गोंयभर पयलेच फावटी ओबीसी महासभे तर्फे हो गणेशोत्सव आमी साजरो करतात. वेगवेगळी कॉम्पिटिशन जाली, वेगवेगळे कार्यक्रम झाले, पण आज ह्या समयाचेर खास करून ज्या ज्या समाजा भितर जाणें खूब आनी खूब भोवमानाचें काम केलां आनी त्या खेरीत आपलो जात धर्म सगळें विसरून समाजा खातीर काम करपाचो विडो जाणें उखल्लो अशें कांय लोकांचो भोवमान आयज मानादीक मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकी जावपाचो आसा. तुमच्या सगळ्यांचें स्वागत करता आनी सगळ्यात पयलीं आपयता आमचे ट्रस्टाचे अध्यक्ष श्रीमान श्री शशिकांत घाडी हांकां की तांणी तुमच्या सगळ्यांचें स्वागत करचें. श्री गणरायाक नमन करून आज या पहिल्या ओबीसी महासभा ट्रस्टाच्या गणेशोत्सवात तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता. या पहिल्या गणेशोत्सवात आयज आमच्या मदीं आसा या मतदारसंघाचे लाडके आमदार आणि मंत्री मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, त्याच बरोबर माझ्या बरोबर सगळे पदाधिकारी. दोतोराक रोखडेच आता पाळी आणि 2 कडेन पावपाचो आसा, तेका लागून आमचें भाशण आटोपते घेवन जो मेन कार्यक्रम आसा आयज सत्कार समारंभ तो आमी घडोवन हाडटा. तेन्ना सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत करून हांव म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. धन्यवाद. इश्टानो, आमच्यो सबंद ओबीसी समाजा भितर 19 जमाती आसात आनी 19 जमातीर एकठांय जावन एक सुंदर असो फुलांचो गुच्छ तयार केला. हांव मागता सुनीता घाडी हांचे कडेन ताणें सगळ्यात पयलीं मनाचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां हो फुलांचो गुच्छ भेटोवन तांचें स्वागत करचें. सत्कार सोहळो सुरू करचे पयलीं मुद्दाम नमूद करता, कांय लोक अशे आसतात जे आमच्या वांगडा आमचे मदीं ना, पूण तांचें कार्य आसा आमच्या काळजांत एक वेगळें घर बनून आसा. आमकां खबर आसा की शरिरा भितर एकच जागो अशी आसा जाका म्हणटात मेंदू, ब्रेन. तातूंत भितर कितल्योश्योच आठवणी कायमच्यो घर करून रावतात. आनी म्हणून समाज प्रबोधन करता आसतना केदी अरिश्ट आयले जाल्यार मागीर आपलो स्वताचो वेळ हो समाजाक कसो वापरचो हाजें ज्वलंत उदाहरण दिवपी कांयशे चेहरे आयज आमचे मदीं ना, पूण तांच्या कार्याची दखल घेतली आणि त्यांच्या कार्याचा दौरा करप म्हणजे कर्तव्य ठरता. आणि म्हणून आयज ही आमी संदी घेतात आणि आमच्या मनात एक मुखेलमंत्री जे सदांच म्हणटा की बहुजन समाजाक वयर काडपा खातीर जें जें शक्य आसा तें आमी करतात. आनी मागीर केद्या वेळार केद्या आघाताच्या वेळार मागीर रात आसूं, दीस आसूं, पयस आसूं, लागीं आसूं, फॉरेनाक आसूं, भारताक आसूं, केन्ना तांकां फोन करीत जाल्यार 1-2 मिनटांचेर ते फोन उखलतात आनी बरोबर आपली वासपूस करतात. आनी अशा समयाचेर जेन्ना ओबीसी महासभेचो जेन्ना गणपती आमी करपाचें थारायलें आनी तांकां आमी इन्फॉर्म करपाक इतलेंच पयस जालें तांचे की हो पयलो उत्सव जर आपल्या मतदारसंघात जाता जाल्यार आपल्या हाजे परस खोशेची देख आनी कसली आसतली. आनी म्हणून आमी चवथीच्या 8 दीस पयलीं सबंद गोंयभर 20,000 आरतीचे बूक आमी वाटले आनी ताचें विमोचन सुद्दां माजी मुखेलमंत्री हांणी आमकां आपोवन मंत्रालयान करून घेतलें आनी त्या खातीर आमकां खूब आनी खूब दिनवास जाता तांचो आनी खूब आनी खूब तांकां आमी उपकार म्हणटा. कांयशीं नांवां घेता आनी त्या नांवा वांगडा आयज तांचो आमी भोवमान करतात. सगळ्यात पयलीं एक अशी महिला ज्या महिलेन सबंद गोंयभर कितलेशेच लोकांक आदार करपाचो, खास करून महिला सबलीकरणाचें काम जें आसा जें आमचें सरकार करता तें करपाचें काम करता. तांणी महिला आयोगाचें अध्यक्षपद सांबाळ्ळें आनी मागीर त्या खातीर त्या बायलां भितर तांकां कितें कितें त्रास आसात तें वळखून तें पयस करपाचें काम करपी अशा महिलांचो आयज आमी सत्कार करतात. एक कडेन जोरदार ताळी दिवन हांव तांकां सन्मानान माचयेर आपयता. एडवोकेट विद्या गावडे सदरकार करीत आसात. मागता तांणी कृपया स्टेजीवयच्यान सगळ्यांत पयलीं हो सन्मान आमच्या मुखेलमंत्र्याच्या हातांतल्यान स्विकारचो.
खूब आनी खूब काम केलां समाजा खातीर ते म्हणजे भुवनेश्वर श्री सदाशिव एम गोवेकर आमचे मदीं आसात. हांव तांचे कडेन जोरदार ताळी दिवन तांकां आमी स्टेजीर आपयल्या. रिटायर्ड जॉइंट डायरेक्टर ऑफ अकाउंट्स म्हणून तांणी काम करत आसतना समाजा खातीर तांणी खूब आनी खूब वावर केला. आयज तांच्या कार्याची दखल घेवन अखिल भारतीय ओबीसी महासभा ट्रस्ट तांचो भोवमान करता. इश्टांनो, समाज फुडें वचत जाल्यार प्रत्येका वांगडा घेवन काम करचें पडटा. ही एक आमकां मुखेलमंत्र्यान घालून दिला आनी देखूनच सबंद ओबीसी भितर 4 आमच्यो क्रिस्तांव जमाती आसतात आनी म्हाका उमेद दिसता की फुडल्या सुवातेर आपयता एक अशी महिला जी महिला उत्स्फूर्तपणान अशी समाजा खातीर वावर करता. बाय प्रोफेशन शी इज आर्किटेक्ट, रावपी सालसता भितर, पूण सबंद गोंयभर एका उल्यार ती खंयच्या समाजा खातीर पावता आणि आयज ह्या समाजाचेर तांचो भोवमान करता. आर्किटेक्ट रॉयला फर्नांडीस आसा. एक कडेन जोरदार ताळी दिवन आर्किटेक्ट रॉयला फर्नांडीस हांचो आमी भोवमान करता. केन्नाय उलो मारल्यार एका उल्यार ती येवपी आनी तुमी तांचो बायट मुद्दाम पळयलो आसतलो की सगळ्यांत पयलो आमच्या गणेशोत्सवाचो बायट आनी इन्वायट करपी बायट जर ताणें दिला जाल्यार तो आमच्या रॉयला बायन दिला आनी आयज तांचो भोवमान करतना एक कडेन जोरदार ताळी तांकां पावता आनी तांच्या खातीर आनी खूब आयुश्य लागता. फुडें सरतील मागता आमचे म्हजे कुशी जोबे आसात ते आसात मनोज वांयगणकर हांचो भोवमान करता इतल्याच खातीर कारण ही संकल्पना जी आसा चवथ करपाची संकल्पना पयलीं जर कोणाच्या तकलेन जल्म आयली तो आमचो बाब मनोज वांयगणकर मागता तांणी आपलो भोवमान स्विकारचो. आमच्या अखिल भारतीय ओबीसी महासभा ट्रस्टा भितर वेगवेगळे सेल्स आमी निवडून काडल्यात. तातूंत भितर आर्ट एंड कल्चर आसा, स्पोर्ट्स आसा, कोऑपरेटिव्ह सेल आसा, पूण एक असो सेल आसा तो म्हणजे एज्युकेशन. आणि ह्या एज्युकेशन सेला भितर असे लोक आसात ज्यांनी समाजा खातीर खूब बरें काम केलां. एक शिक्षण तज्ञ म्हणून काम करता आसतना खूब आनी खूब भुरग्यांचो तांणी फुडार घडयला आनी आयज आमचे एज्युकेशन सेलाचे ते इन्चार्ज आसात तांचोय भोवमान जाता ते म्हणजे भुवनेश्वर श्री आत्माराम गांवकर सर आसात. हांव मागता तांणी कृपया स्टेजीर येवचें आनी हो भोवमान दोतोराच्या हातान स्विकारचो. ताळी वाजपाकच जाय. त्याच खातीर कोणा बशिल्ल्या नंतर बशिल्ल्या तुमचे कडेन फक्त एकच साधन आसा उरपा वडोवपी म्हणजे ताळयो. कोणाक शिटी मारपाक मेळटा जाल्यार चान्स घेयात. फुडें सत्र आपयता एक अशी व्यक्ती जी व्यक्ती सदांच आमकां स्फूर्ती दिता. हांव जेन्ना म्हाका याद आसा की जेन्ना 10वीक आशिल्लो तेन्ना नेहरू युवा केंद्राचे पयलें सेशन हांवें अटेंड केल्लें आनी अजुनूय तो चेहरो म्हाज्या दोळ्यांमुखार आसा. नेहरू युवा केंद्राचे सबंद राज्याचे आनी देशाचे प्रतिनिधी म्हणून तांणी काम करता. कितलेशेच लोकांचो फुडार घडयला. भुवनेश्वर कालिदास गांवकर सराक आसात. मागता तुमी येवचे आनी हो भोवमान आयज राज्याचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या हातान स्विकारचो. एक कडेन जोरदार ताळी दिवया भुवनेश्वर श्री कालिदास गांवकर सर हांगा पावले आसात तांकां. स्थानिक पंच जे असतात ते सदांच लोकां खातीर सामके वळखीचे आणि प्रत्येक घरांत कोण रावता तांचे कितें त्रास आसा ते जाणा आनी म्हणून स्थानीक पंचाची उपराय करपय आमचें कर्तव्य आसा. आनी हो गणपती हाडपा पासून तो पावता मेरेन ताची काळजी आपूण घेतलो हाजें उतर दिल्लें. ते स्थानीक पंच म्हणजे आसात वासुदेव घाडी हांचोय भोवमान आयज तांचे मेंटोर जे आसात तांकां एडवायज जे करपी आसात तेच तांचो भोवमान करतात. एक कडेन जोरदार धाडपा जाय आमचे स्थानीक पंच वासुदेव घाडी. इश्टांनो, कांय व्यक्ती अशे आसात जे जल्माक येतना फक्त एकच जात भिनत ते म्हणजे मनीसपण आनी मागीर ती आपलो धर्म कितें वगतात. एक अशी व्यक्ती जाणें खूब आनी खूब आमकां आदार केला, एडवायस केला. ऑफिसांत काम करता आसतना तांणी लोकांकय आदार केला. पण आयज खास करून तांचोय भोवमान आमी करता ते म्हणजे डॉक्टर उल्हास परब हांगा आसात. हांव मागता डॉक्टर उल्हास परब आनी माचयेर येवचे आनी दोतोराच्या हातांतल्यान हो भोवमान स्विकारचो. एक फावटी जोरदार ताळी डॉक्टर उल्हास परब हांकां जावपाक जाय. ताळी सोंपल्यो.
हांव फक्त याद करता म्हजी मोदीची एकूच वस्त आसा जी सोपना जितली म्हणटा तितली अनेक उर्जा लागता. महिला फकत घर सांबाळपा पुरत्यो ना आसनात आनी मागीर त्यो महिला जर एक फावटी तकलेन धारयत जाल्यार मागीर राजकारणांत सुद्दां तितलोच आपलें नांव कमोवपाक शकता हें दाखोवन दिवपी आमचीच वांगडी तशेंच दिक्षा कांदोळकर आसा तांचोय आमी आज भोवमान करतात. दिक्षा बाय जिल्हा पंचायत वांगडी सिरसयची एक आमच्या ओबीसी महासभेचे खडेगाड कार्यकर्ते म्हणून वावर करतना ताणें खूब आनी खूब काम केलां. महिलां खातीर ते काम करतात. तांचे कडेन कितलेशेच महिलांचे ग्रूप आसात. ह्या सुद्दां उत्सवात तांचो खूब आनी खूब आमकां मोलादीक हातभार लागला. तांचो आयज भोवमान करतना आमकांय खूब आनी खूब खोस भोगता. मित्रांनो, बहुजन समाजा भितर अशे व्यक्ती असतात ज्यो समाज प्रबोधनाचें काम खूब करतात आनी मागीर दिवचल तालुक्या भितर पत्रकारिता ही जर आमी चाळून पळयत जाल्यार इतिहासाचे पयलें जें पान पळयत जाल्यार पयल्या पानार कांयशीं नांवां आसात. तातूंतलें एक नांव म्हळ्यार औदुंबरचारी. ते आमचे मदीं मान. पूण पत्रकारिता कशी आसची जेन्ना कांयच नाशिल्लें, जेन्ना मिडिया नाशिल्ली, कांय नाशिल्ली, फक्त एक पेन आशिल्लें आनी बरोवपाची धडाडी आनी तें करून ताणें एक आपल्याक स्वताचें नांव स्थापन केलें आनी आयज ते मदीं आमचे मदीं ना. पण तांचो भोवमान आमी तांचो मरणोत्तर करतात. हांव मागता रविराज च्यारी तांचे पुतणे आसात तांणी हो भोवमान स्विकारचो. एक फावटी जोरदार जावपाक जाय. ताणें पत्रकारितेन एक वेगळी छाप निर्माण केली, आपलें नांव निर्माण केलें. ते म्हणजे औदुंबरचारी हांचो भोवमान स्विकारतात तांचे पुतणे रविराज च्यारी. इश्टां, आमच्या ओबीसी हातूंत भितर टोटल 19 जमाती आसात. हांवें तशें म्हणलें की रॉयला बाय येतकच तुमच्यो ताळयो मोठ्यान वाजल्यो. पूण एक अशी व्यक्ती हांव पळयतां जी ख्रिश्चन कुंभार समाजाचें प्रतिनिधित्व करता गेली कितलींशींच वर्सां. ही वॉज अ रिटायर्ड ऑफिसर. पण तो म्हणटा की वयाची 70 उपरांत आपल्याक एक नवी उमेद संचारता हांगा भितर आनी मागीर तो केदोय काळ आसूं एका उतरान धांवून येता. ताणें कितलींशींच प्रकरणां हाताळल्यात आनी आयज आमच्या देवताचो प्लीज वेलकम मिस्टर रिक्वेस्टिंग मिस्टर कायतानो फेर्नांडीस टू प्लीज रिसीव ऑनर. साक्षीदार रावपी कुंभार समाजाचे सबंद गोंयभराचें काम चालू आसा तांचे अध्यक्षपदी बसयतात आनी सांगपाक उमेद जाता की आमच्या ओबीसी महासभेचे सालसेत तालुक्याचे ते एडवायझर आसात आनी आमचे स्टेट कोऑर्डिनेटर आसात एडवायज करपी आमकां. एक फावटी जोरान जावपाक जाय. हे आसा आमचे मुखार मिस्टर कायतानो फेर्नांडीस. कॉन्ट्रिब्युशन सर. एक अशी व्यक्ती जाणें समाज बांदतना आनी मागीर समाज फुडें कसो वतलो हाची जतनाय घेतली आनी मागीर पिराय साथ दिनाशिल्ली, आरोग्य साथ दिनाशिल्लें अशा वेळार आपल्या भुरग्यांक सांगलें, आपल्या समाजाक सांगलें की हें कार्य मुखार व्हरपाक जाय. आयज ते आमचे मदीं मान. पण तांचो भोवमान आमी करतात. शिंपी समाजाचें काम ताणें खूब आनी खूब नेटान फुडें व्हेल्लें. आयज तांचे पूत हांगा आसात. तांचो स्विकारपाक मागता सर्गेस्त गोविंद हिरवे तांचे पूत हांगा आसात. तांचे वतीन तांच्या यादीन आमचो पुरस्कार ओपला ते स्विकारतात. एक फावटी जोरदार जावपाक जाय योगेश हिरवे हांकां की तांणी हो सन्मान जो तांच्या बापाच्या यादीन आमी करतात तो स्विकारचो. आता फुडले सुवातेर श्री सुनील फडते हांणी येवचो आनी आपलो भोवमान स्विकारचो. सुनील फडते तुमी जाणा की सामके खडेगाड आमचे वांगडी. हांगा चवथ करपाचें थारले उपरांत पयल्या दिसा सावन आपले शिफ्टीचें काम सांबाळटा ह्या हॉलाचें काम ते सांबाळटात. त्या हॉलांत सगळी नितळसाण कशी आसतली आनी सबंद चवथ जाय मेरेन खूब आनी खूब टायम दिवपी वेळ दिवपी सुनीला खातीर खूब आनी खूब ताळयो जावपाक जाय. कांय पंगडांनी हांगा सुंदरश्यो कार्यावळी सादर केल्यो तातूंतली सगळ्यांत पयलीं आपयता हांव ओम नमो माऊली वारकरी मंडळ. ओम नमो माऊली वारकरी मंडळाचो कोणी जर आसत ताणें येवचें आनी हो भोवमान स्विकारचो. दुसऱ्या सुवातेर मागता स्वरदीप मंडळ आमोणा. स्वरदीप म्हणजे आमोणा हांचे वतीन इंद्रबाई प्लीज दिनकर म्हणजे तुम्ही समजा होता दिनकर बाई जोरदार ताळी तांकां दिवया आमी. तांचे खूब आनी खूब काम आसा. ल्हान भुरग्यांक घेवन ते कितलींशींच वर्सां जालीं ताणें वेगवेगळी पथकां तयार केल्यात आनी तांच्या भुरग्यांनी सुंदरशें हांगा भजनूय सादर केल्लें.
फुडें सर दाखयता गोमास्त श्री महेश शिलकर हांकां की तांणी आपलो भोवमान स्विकारचो. महेश बाब शिलकर. फुडलो सुवातेर फुडलो भोवमान स्विकारपाक मागता बाब संदेश नाईक. संदेश नाईक. चवथ जेन्ना सुरू जाली तेन्ना 2 दीस पयलीं हांगा आमी येवन काम करताले रावताले, पूण आमच्या जेवणाची वेवस्था आनी आतां मेरेन सकाळचो प्रसाद दनपारां जेवण सगळें करपी आनी काम करपी कितलीशींच बायलां आसात. त्या बायलां खातीर पण जोरदार ताय जावपाक जाय. आख्ख्या आमच्या आमोणे गांवची सगळीं बायलां दीस रात हांगा काम करतालीं, अजुनूय काम करतात. रांदपा परस ते रांदून जे बाकीचें काम आसता तें काडपाचें काम चड आसता. तांचे वतीन हांव बेबी गाडी आपयतां. बेबी गाडी येवची आनी ही ल्हानशी भेट ल्हानसो सन्मान दोतोराच्यान स्विकारलो. तुमी स्विकारचें मागता. बेबी गाडी आनी तांच्या सबंद ग्रुपा खातीर ही भेट आसा. एक कडेन जोरदार ताय जावपाक जाय. देव तुमकां खूब आनी खूब बरें आरोग्य दिवं, आयुश्य दिवं. नांव बेबी आनी तुमी बेबी सारकीच ल्हानूच उरची आनी खूब आनी खूब तुमकां आयुश्य दिवं. आनी निमण्या सुवातेर हो सत्कार न्ही, योगुरबाय कित्याक 5 वर्सां पयलीं जेन्ना आमी एकठांय आयिल्ले तेन्ना आमकां खबर ना, आमी स्वताक पिशे आशिल्ले काय शाणे आशिल्ले, पूण एक व्यक्ती सदांच आसताली आनी सांगताली की सदांच की आमी या फुडें, आमकां दोतोराचो आदार आसतलो. तुमकां खबर आसा कोण तो? त्या मनशाक हांव विसरपाक शकत ना. दीस रात हांगा सकाळची 8 येल्लो, रातची 1:30 ते 2 मेरेन सगळें हाडटा पळोवपी, काम पळोवपी. विठोबा गाडी खातीर पण जोरदार ताजोबा जाय. म्हाका एक ल्हानशी भेटवण ताका दिवन विठोबा गाडी हांचो आमी सन्मान करतात. कृपया बसून घेवची. तो तुमकां खूब वेळ उबो रावचो पडलो, पण आमी जाणात की टायम खूब कमी आशिल्लो आनी तुमी आमकां वेळ दिवप हें खूब आमचें भाग्य. हांव जाणा की तुमकां वचपाचें आसा, त्या खातीर आमी सगळे रावतात तुमच्यो शुभेच्छा आयकुपाक. एक फावटी जोरदार ताळी दिवन आपयता तुमचे आमचे लाडके आमदार गोंय राज्याच्या माजी मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी आमकां संबोधीत करचें. सगळ्यात पयलीं गणरायाक नमन करून हांगासर अखिल भारतीय ओबीसी महासंघ यांच्यानी आयोजित केल्ल्या ह्या सार्वजनिक गणेश उत्सवाच्या कार्यक्रमात व्यासपीठाचेर आसात. ह्या अखिल भारतीय महासंघाचे अध्यक्ष बक्षी श्रीकांत घाडी, विठोबा गाडी, आमचे स्थानिक पंच आणि त्याचबरोबर व्यासपीठाचे बाकीचे मानेस, समोर आशिल्ले बाकीचे सगळे मानेस. म्हज्या हस्ते जवळपास 20 ते 22 लोकांचो सत्कार केलो आणि हांव मुद्दामून पळयतालो की सत्कार मूर्ती ताजें काम समाजातले म्हणजे समाजा खातीर आसतलें आनी सामाजीक काम आसतलें. हे जर दोनूय कामां पळयत जाल्यार ओवरऑल तेणी समाजात केल्लें काम हें खूब व्हड आसा. म्हणून परत एकदां नेटान सगळ्या जाणांनी एकदां ताळयो सगळ्यांक वाजोवच्यो आनी तांची उर्बा अशीच वाडोवची. हाज्याय फुडें तांकां आनीकूय बी सामाजीक काम करपा खातीर प्रेरणा मेळची, जेणे करून सातत्यान समाजा खातीर तेंचें काम जें आसा पळय न्ही तें करीत रावतले. आमी पळयता की सार्वजनीक गणेश उत्सवा खातीर आज आमी हांगासर जमल्या. ताची सुरवात लोकमान्य बाळ गंगाधर टिळक हांच्यांनी पुण्यांतल्यान केली आनी पुण्यांतल्यान करता आसतना तांचें पयलें काम जें आशिल्लें तें स्वातंत्र्याची चळवळ समाजांतल्या सगळ्या लोकां मदीं पावोवची आनी स्वातंत्र्य मेळचें म्हणून तेंच्यांनी सार्वजनीक गणेश उत्सव सुरवात केलो. आज आमी पळयता की सार्वजनीक गणेश उत्सवाच्यो प्रत्येक फावटी वेगवेगळे कडेन दर वर्सा एके कडेन वाडत आसा आनी हे राज्य सुराज्य जावचें हो ध्येय उद्दिश्ट दवरून सातत्यान सगळे जाण काम करता. आज खूब बरें दिसलें की अखिल भारतीय ओबीसी महासंघ हांच्या वतीन आपल्या समाजा खातीर गेली 5 वर्सां बक्षी श्रीकांत घाडी आनी तेजी एंटायर टीम काम करीत आसा. म्हणून पयलेच फावटी तांच्यांनी डिसिजन घेतलें की गणेश चतुर्थीचो गणेश उत्सव आनी सार्वजनीक गणेश उत्सव हो मनोवचो
आणि त्या निमित्तान वेगवेगळ्यो स्पर्धा आसतल्यो, सांस्कृतीक आसतले, सामाजीक आसतले, वेगवेगळे कार्यक्रम समाजातल्या विविध घटकां खातीर तांच्यानी हांगासर आयोजन केले. आणि हे काम करीत आसतना पळयताले की आमी म्हणटा की सगळ्या लोकांक बरोबर घेवन फुडें वयता आसतना तांच्यानी सगळ्यांचो सत्कारूय केलो आणि सगळ्या परीत आपआपल्या परीत जे समाजा खातीर ते म्हाका सांगताले की शिंपी समाजाचें काम असो गोंयांत खूब बारीक समाज आसा हो. हांवूय तेंच्या कार्यक्रमांक खुबशे फावटी गेला. इवन जो तेंच्या समाजाचें काम म्हणजे आमी पळयता की एकदां मनीस व्हड जालो काय फाटल्यान आपल्या समाजाक विसरता. एकदां तो इतकें सांगपाक विसरता, आपलो समाज सांगता आसतना तो उच्च वर्णीय सांगपाक लागता थोडे जाण तर आपलो ह्या समाजाचो हें सांगाय बी ना. बट आमी म्हणजे हांगा जमलेले सगळे लोक मोठ्या अभिमानान आपूण खंयच्या समाजाचो तोय सांगता आणि सातत्यान त्या समाजातले इतर लोक सुद्दां आपल्या बरोबर मोठे जावचे, इतर लोक आपल्या बरोबर फुडें येवचे. म्हणजे जशें आमी म्हणटा की ताका सामाजीक रित्या फुडें येवचें, आर्थीक रित्या फुडें येवचें, शैक्षणीक रित्या फुडें येवचें, हाज्या खातीर काम करता. हे खऱ्या अर्थान हांवें जें म्हटलें की सुराज्य जावचें, तें सुराज्य जर जातलो आसत जाल्यार फक्त खंयचें आशिल्लें सरकार सुराज्य करूंक शकना, तर तें सुराज्य कोण जर करूंक शकता आसत जाल्यार समाजातले वयर जे पावल्या लोक ते सगळ्या जाणांक जर फुडें हाडपाक शकले जाल्यारूच सुराज्य जावपाक शकतलें. आणि ताची सुरवात म्हाका दिसता अशाच पद्दतीन इंडिविज्युअली प्रत्येकान आमी म्हणटा तशें कामाच्या कॉन्ट्रिब्युशनाच्या निमित्तानूच करपाक शकता. तुमकां हांव सगळ्या जाणांक ह्या कार्यक्रमाच्यो तर शुभेच्छा दिताच, बट जे समाजात विविध कामां जी करीत आसा, सामाजीक, सांस्कृतीक, आर्थीक रित्या लोकांक मदत करपाची जी कामां करीत आसा ती आनिकूय खूब मोठ्या पद्दतीन जावची अशें म्हाका दिसता. हांवें सांगता आसतना मुद्दामून सांगतलो की माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हे विकसीत भारत 2047 हे स्वप्न पळयता. आणि फक्त तशें जर पळयत जाल्यार राजकारणी किंवा सरकार आसा तेच विकसीत भारत करूंक शकना. आमी सगळे जाण जर मेळ्ळे जाल्यारूच विकसीत भारत, विकसीत गोंय हे करपाक शकतले. हाज्याय खातीर सगळ्यांचें कॉन्ट्रिब्युशन आसप, सगळ्यांचो सहकार्य आसप हें तितकेंच म्हत्वाचें आसा. अंत्योदय तत्वाचेर काम करचें हो म्हजो ध्येय आसा, हो म्हजो उद्दिश्ट आसा. पण अंत्योदय तत्वाचेर काम करता आसतना समाजातल्या शेवटच्या घटका पर्यंत पावचें आणि त्या सगळ्या बाबतींत पावचें. पण तें पावपा खातीर समाजातले सामाजीक काम करपी लोकांची गरज आसा. आणि हे काम जें आसा पळय हें लोकांच्याच माध्यमांतल्यान सगळ्या पर्यंत पावूंक शकता. म्हणजे हांव उदाहरण सांगता आसतना आमच्या कडेन आशिल्ले ओबीसी कॉर्पोरेशन आसतलें, एसटी कॉर्पोरेशन आसतलें, मायनॉरिटी कॉर्पोरेशन्स आसतले, वेगवेगळे म्हणजे सरकाराच्यो सगळ्या जाणांक जर विचारत जाल्यार 3 स्किमी प्रामुख्यान सांगतात. एक म्हणटाले गृह आधार, दुसरी लाडली लक्ष्मी आणि चडांत चड दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना. नात जाल्यार एक स्टेप फुडें गेलो जाल्यार अटल आश्रा योजना. हाज्या व्यतिरिक्त फुडें वचत जाल्यार आनी खंयच्योच स्किमी आनी खंयच्योच योजना कोणूच सांगना आनी त्यो कोणाच पर्यंत पावाय ना. आनी म्हणून म्हजें म्हणणें आसा की सरकारान ना म्हटलें जाल्यार म्हणजे बारीक मोठ्यो जर योजना धरल्यो 35 ते 40 योजना आसतल्यो ज्या परीत समाजातल्या अडलेल्या मनशाक काम करपा खातीर किंवा अडलेल्या मनशाक मदत करपा खातीर गोंय सरकारच्यो योजना आसा. हाज्या व्यतिरिक्त केंद्र सरकाराच्यो योजना आसा ज्यो आमी सगळ्यांच्या पर्यंत पावोवपाक शकता, सगळ्या पर्यंत तें काम करपाक शकता. म्हणजे आमी जर उदाहरण म्हटलें जाल्यार आमची आशिल्ली DDSSY योजना जाका आमी हेल्थ इन्शुरन्स योजना म्हणटा. खुबशे फावटी म्हणजे लोक बरो ना जालो काय ना, अरे म्हजें कार्डच ना, म्हाका कार्ड करपाक जाय आसलें मरे म्हणून बरेचशे फावटी कार्ड करपाक आमी वर्सांतल्यान फक्त 2 म्हयने दिताले कार्ड करपाक की तूं तुजें कार्ड करून घे, तुका 4 लाख रुपयाचो इन्शुरन्स घे. म्हणजे मणिपाल वचून जरी हॉस्पिटलांत जर ऑपरेशन करचें पडलें आनी 60,000 रुपया लागता आसत जाल्यार आमच्या कार्डाचेर फ्री ऑफ कॉस्ट मेळटालें. पण हांवें पळयलें की त्या 2 म्हयन्याक कोण कार्ड करिना आनी परत त्या कार्डाची किंमतूय कोण दवरिना आनी गरज लागता तेन्ना येयलो काय तें कार्ड जायना. हांवें कळपा खातीर सांगता. सो हांवें 365 डे कार्ड चालू दवरपाची सिस्टम जी आसा पळय ती चालू केली आनी केन्नाय जरी हॉस्पिटलांत वयचो पडलो वयचेलो आनी परत 200 रुपया भरपाचे आनी आपलें कार्ड तयार करपाचें आनी त्या कार्डाचो फायदो घेवपाचो. आनी अशा पद्दतीन हांवें ओबीसी कॉर्पोरेशन, एसटी कॉर्पोरेशन इतक्याच खातीर उलयलो कारण जेन्ना मनोहर पर्रीकर स्कॉलरशीप स्कीम खूब थोड्या भुरग्यांक खबर आहा
आमकां जर फॉरेन कंट्रीत जरी वचून शिक्षण घेवपाचें जालें बरेचशे फावटी की खुबशे जाणां आपले कडेन पयशे ना म्हणून शिक्षण घेवंक ना म्हणटा. आतां पयशे गोंयांत तरी शिकपा खातीर पयशे ना म्हणून कोणाचेंच शिक्षण उरूंक शकना. तो खंयच्याय जातींतलो आसूनी तो खंयच्याय धर्मांतलो आसूनी म्हजें स्पश्ट म्हणणें आसा. कारण जर ताका शिक्षण घेवपाची इच्छा आसत जाल्यार ताका एक तर स्कॉलरशीप आसा ताका आमी बर्सरी स्कॉलरशिप्स म्हणटा. ताजी पूर्ण फीस म्हणजे 30-35 हजार रुपया आसतली एन्युअल फीस 3 वर्सां खातीर सुद्दां सरकार ताका पे करता. फॉरेनान जरी शिक्षण घेवपाचें जालें आनी ताका 30 लाख रुपया जरी एन्युअली खर्च आयलो 30 लॅक्स जाल्यार इंट्रस्ट फ्री लोन म्हणजे तेणी खंयसरूच इंट्रस्ट ताका 0%, 60 लाख रुपया पर्यंत ताका सरकार पे करता. तेणी जॉबाक लागल्या उपरांत एका वर्सान तेणी ते सरकाराक परत करचें, आपुणूच शिकोवन परत करचें. हाज्या व्यतिरिक्त ओबीसी कॉर्पोरेशनाच्या वतीनय बी कितें 2% रेट ऑफ इंट्रस्ट एड्युकेशन लोन आमी भुरग्यांक दिता. तुज्या मागीर तेणी जे आहा पळय न्ही पेमेंट करचें. हांव बिजनेस आनी हें हातूंत वचना पण हांवें इतक्याच खातीर सांगलें कारण अशा पद्दतीच्यो सगळ्यो योजना लोकां पर्यंत जर पावोवपाक जाय आसत जाल्यार त्यो मोठ्या प्रमाणांत समाजांतले जे लोकप्रतिनिधी आसा जे सामाजीक काम ऑलरेडी करतात आनी तांच्यांनी जर त्यो पावयल्यो जाल्यारूच लोकां पर्यंत त्यो पावपाक शकतल्यो. हांव म्हाज्या भाशणांतल्यान सातत्यान उलयतां माननीय मोदीजी आत्मनिर्भर भारत हें स्वप्न दाखयलें आनी आमी तें स्वयंपूर्ण गोंय करचें हें प्रामुख्यान लोकां मदीं व्हेलें. आनी हें सांगता आसतना आमी 11 पॉयंट प्रोग्राम जाका आमी म्हणटा हावजींग फॉर ऑल, इलेक्ट्रिसिटी फॉर ऑल, सॅनिटेशन फॉर ऑल, इन्शुरन्स फॉर ऑल म्हणजे प्रत्येक गजाल म्हाज्या गोंयांतल्या प्रत्येक मनशाक मेळची इररिस्पेक्टीव ऑफ द कास्ट एंड क्रीड. तो खंयच्या जातींतलो आसा, तो खंयच्या धर्मांतलो आसा हें हांवें पळोवना. पण ताका घर मेळचें, ताका उदीक मेळचो, ताका टॉयलेट मेळचो, ताका इन्शुरन्स मेळचो, तो दिव्यांग आहा जाल्यार दिव्यांग कार्ड मेळचें, ताका पेन्शन मेळची, ताका DDSSY कार्ड मेळचें, हें सगळें तेज्या पर्यंत पावोवचें म्हणून आमी 11 पॉयंटांचेर काम केलें. 99% लोकांक हातूंतल्यो बऱ्योचश्यो योजना मेळ्योय बी आनी उरलेल्यांक जर अजुनूय मेळूंक ना जाल्यार अजुनूय बी सरकारांतले स्वयंपूर्ण मित्र जे पंचायतीन बसता ते सातत्यान तांकां काम करता. आनी एक स्टेप फुडें वता आसतना म्हणजे गोंय जर स्वयंपूर्ण जातलें जाल्यार गोंयांतल्या प्रत्येक नागरिकाक स्किलींग, रिस्किलींग आनी अपस्किलींग म्हणजे ताका कितें तरी ट्रेनींग दिवप हें काम सुरवात केलें. आनी आज आमच्या कोर्सीस आसा जे आमी गांवांतल्यान सुरवात केलें. महिलांक सक्षम करपाचें काम जें आसा पळय न्ही हें आमच्या स्वयंपूर्ण गोंयच्या मोहिमेच्या अंतर्गत जालें. आनी जर अजुनूय बी हें गोंय स्वयंपूर्ण जावपाची गरज आसा आनी तें स्वयंपूर्ण जर जातलें आसत जाल्यार सामाजीक संघटनेनी म्हणजे गोंयांत लागपी सगळ्यो गजाली आमी म्हणटा ते एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, फिशिकल्चर, डेरी कल्चर आनी फ्लोरिकल्चर ह्या सगळ्या सॅक्टरांत प्रत्येकाक काम करपाची गरज आसा. म्हणजे हांव नोकरी करता जाल्यार हांव शेतान कित्याक वचूं, हांव नोकरी करता आसत जाल्यार हांव बाकीचें काम कित्याक करूं. ही भावना जर दवरीत जाल्यार आमची डिपेंडन्सी ही कायम उरतली. ती भावना सायडीक दवरून जर आमी सगळ्यांनी काम केलें जाल्यारूच गोंय हें स्वयंपूर्ण जावपाक शकतलें. म्हाका दिसता ओबीसी महासंघान सुद्दां इनिशिएटीव घेवची आनी गोंय स्वयंपूर्ण करचें ह्या भावनेंत खूब मोठ्या प्रमाणांत तुमी काम करचें जेणे करून खऱ्या अर्थात आमी जें स्वप्न पळयता की हें गोंय स्वयंपूर्ण जावपाक जाय तें स्वयंपूर्ण जातलें हांव इतकीच आशा व्यक्त करता. आनी परत एकदां हांव गणपतीच्यो तुमकां खूब खूब शुभेच्छा दिता आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. ऑलरेडी मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रभू सावंतांका म्हाका एक फावटी सगळ्यांक जोरदार ताळी दिवन दोतोरांच्या हांगा आमी आभार व्यक्त केले आनी आपूण खूब बरो वेळ दिलो. आमी ह्या पयल्या वर्साच्या सार्वजनीक गणेशोत्सवाच्या निमित्तान एक सोविनर आमी रिलीज करत आसला आनी मागता आमचे एडिटर